हांव सुरवात करता डॉक्टर बोरकार तुमचे कडच्यान. आणि एवरी डे आमी पळयतात की 2 वर्सां उपरांत मागीर 5 वर्सां उपरांत मागीर 10 आनी आतां 15. सो सरकार एवरी ऑल्टरनेट डे स्कोप वाडयत आसा वॅक्सिनेशनाचो. कित्या खातीर वाय इज एवरी ऑल्टरनेट डे गव्हर्नमेंट हॅज टू चेंज इट्स गायडलायन्स आणि तुमकां जशी अपेक्षा आशिल्ली तसो बिटवीन विथ 18 to 44 वॅक्सिनेशना खातीर प्रतिसाद मेळटा काय कितें? नमस्कार. पहिली म्हणजे तुमचा क्वेश्चन असो असा की एवरी डे द गव्हर्नमेंट इज इन्क्रीजिंग द स्कोप. इट इज ट्रू. आता पहिली म्हणजे गव्हर्नमेंटान अशें केलां की 18 to 44 जे जनरल कॅटेगरी आशिल्ली ती स्टेट गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा आणि अशें डिसिजन घेतलें की काही स्पेशल कॅटेगरीज आमी करुया थ्रू द गव्हर्नमेंट सो दॅट वी कॅन वॅक्सिनेट देम ऑन प्रायोरिटी बेसिस. अँड दीज ग्रुप्स आर पयली म्हणजे दिव्यांग जे डिफरंटली एबल्ड आसात अशा सगळ्या लोकांक आमी वॅक्सिनेट करपाचो अशी मोख दवरल्या. त्याच प्रमाणे लॅक्टेटिंग मदर्स ज्यांची 45 days जाल्यात आणि ज्यांची भुरगीं 2 वर्सां सकयल आसात अशा लोकांक आमी दवरलेले. त्याच्या नंतर आमी पेरेंट्स ऑफ द चिल्ड्रन हूज एज इज लेस दॅन 2 years अशा लोकांक दवरलेले. देन पर्सन ज्यांकां डायबिटीज आसा, ज्यांकां हार्ट डिसीज आसा, ज्यांकां कॅन्सर आसा, ज्यांकां किडनीचे प्रॉब्लेम्स आसात, जावं ज्यांकां डावन सिंड्रोम, सेरेब्रल पॉल्सी असले प्रॉब्लेम्स आसात असल्या लोकांक आमी इन्क्लूड केल्ले. त्या भायर ऑटो रिक्षो, टॅक्सी ड्रायव्हर्स आणि मोटरसायकल पायलट्स जे आसात तांकांय आमी इन्क्लूड केल्ले. आणि त्याच्या नंतर इम्पॉर्टंटली सी फेरर्स म्हणून जे आसात तांकां आमी इन्क्लूड केले. आता वी आर गेटिंग गुड रिस्पॉन्स. बट युअर क्वेश्चन इज वाय वी आर एक्सपांडिंग. पहिली आमी 2 वर्सां दवरलेली, त्याच्यानंतर आमी 5 वर्सां केली, त्याच्यानंतर आमी 10 वर्सां केली आणि त्याच्यानंतर 15 केली. The whole idea of doing it gradually is only to stop the overcrowding. We are trying to assess the response and accordingly we are going higher and higher. Jar 2 वर्ष दवरली, the number of people who will be entitled will be less. So we then next day we went to 5 years, expanded. Then we have gone to 10 years. And now we have gone to 15 years. This probably includes everybody who needs to be vaccinated on a preferential ground. तुम्ही जर पळयत जाल्यार सुरवातीक आमी फक्त फ्रंटलाईन म्हणून घेतलेले ज्यांचो फार्मास्युटिकल्सांक घेतलेले. पण त्याच्या नंतर आमी वी वेंट टू दी स्पेशल ग्रुप. सो व्हॉट इज द आयडिया ऑफ द गव्हर्नमेंट इज डे बाय डे वी आर ट्रायिंग टू इन्क्रीज द स्कोप ऑफ द बेनिफिशरीज हू कॅन बी वॅक्सिनेटेड. आणि हे जे आमी स्पेशल कॅटेगरी म्हणून वॅक्सिनेशनाक घेतल्यात तांकांय आमी टायम टेबल दवरला. 3rd June to 10th June आमी फक्त दिव्यांग आणि पेरेंट्स आसात तांकां दवरलेले. आणि फ्रॉम 7 that is from today we have included comorbidities, rickshaw drivers, taxi drivers, motorcycle pilots आणि seafarers. The whole idea is लोकांनी शिस्तीन इन अ स्टॅगर्ड मॅनर येवचें आणि मॅक्झिमम लोकांनी वॅक्सिनेशन घेवचें. दोतोर प्रश्न हो की तुमकां जशी अपेक्षा आशिल्ली तसो रिस्पॉन्स मेळटा काय अजून पर्यंत हेजिटन्सी दिश्टी पडटा? आता हेजिटन्सी दिश्टी पडना, बट ज्या नंबरान लोक येवपाक जाय देर आर अ फ्यू सेंटर्स wherein we have the capacity to vaccinate more. पण थंय अजून तितले लोक पावना. But it is not all negative. Now people have started coming up. लोकांकूय कंट्रोल जावपाक लागला. People have become aware and they are coming in good numbers. If you see 45 plus जर आमी पळयशात जाल्यार टोटल 3,24,463 लोकांक आमी फर्स्ट डोस दिला. आउट ऑफ 5,53,000 एक्सपेक्टेड पीपल म्हणजे जवळजवळ 5.5 लाख लोक जर आमचे टार्गेट असत जाल्यार जवळजवळ आमी 3.25 लाख लोकांक फर्स्ट डोस दिला. These are people above 45 years. And now we are opening for 44. So response is not poor, but I would expect still more response because आमकां जितल्या बेगीन जाता तितल्या बेगीन वॅक्सिनेशन कंप्लीट करपाचें. एक प्रश्न हा की तो सप्लायाचो आणि स्टॉक्सांचो. हाव आर अवर स्टॉक्स रायट नाव आणि अवर सप्लाय पोझिशन ऑफ वॅक्सिन्स? We have enough stock with us for people for 45 and above. If you ask me exact figure wise, जाल्यार आमच्याकडे आजच्या घडयेक 2,40,000 डोस अजूनही आसात which we can use for people above 45. Moreover, आता आमी ह्याच स्टॉकातलो थोडोसो स्टॉक घेऊन आमी हे 44 म्हणजे 18 to 44 ही सुरुवात केला. Very soon we are in the process of getting more vaccine for 18 to 44. So I don't believe that there is any reason for anybody to worry about the stock. We will get the stock and they will be in adequate quantity.
आणि as the days go, government is getting more and more vaccines produced, and therefore the stocks will be eased also. So लोकांनी खंयच्याच परिस्थितीन जावं स्टॉकाक लागून जावं सायड इफेक्टाक लागून भिवचे न्हय. As further आमचे डॉक्टर प्रशांत जेन्ना तुमकां सांगता की कोरिलेशन बिटवीन द डेथ्स एंड द वॅक्सिनेशन, एवरीबडी विल बी कन्विन्स्ड. म्हाका अशें दिसता की प्रत्येकाक समजतलें की वॉट इज द सिग्निफिकन्स ऑफ वॅक्सिनेशन इन टर्म्स vis-a-vis टू द डेथ्स दॅट हॅव हॅपन्ड. बिफोर आय गो टू डॉक्टर प्रशांत, म्हाका एक गजाल मुद्दम विचारपाक जाय. सायड इफेक्ट्स, आणि अजून पर्यंत कांय जाण आपापले विद्वान आसात जे सायड इफेक्ट्सा विशीं उलयतात. तुमचे कडेन सद्याक आतां मेरेन तुमी म्हळ्यार की एबव 45 आमी ऑलमोस्ट 3.25 लाख 3,24,000 सिटीजन्स वी हॅव वॅक्सिनेटेड. नंबर ऑफ 18 to 44 इज ऑल्सो इन्क्रिजींग. इन टर्म्स ऑफ सायड इफेक्ट्स हांव मुद्दम हो प्रश्न विचारता, आज मेरेन तुमकां असो कोणी गोंयकार मेळ्ळा जो आनी वॅक्सिन घेतलें आनी तो मेलो बी वॅक्सिन घेवन? टोटल once again with the facts and figures जर उलोवपाचें जाय जाल्यार वी हॅव रिपोर्टेड जेका आमी AEFIs म्हणटात, म्हणजे एडवर्स इव्हेंट्स फॉलोविंग इम्युनायझेशन, हातूंतले जवळ जवळ 580 लोकांनी आमकां रिपोर्ट केलें. पूण ह्या 580 लोकांतले जवळ जवळ 540 किंवा 550 लोक आसा ते मायनर सायड इफेक्ट जे खंयच्याय वॅक्सिनाक लागून जावं शकतात, मातसो जोर येवप, आंग पांग दुखप असले. आणि हातूंतले जवळ जवळ 30 लोक जांकां आमी सिरियस AEFIs म्हटले अशें घेतले. पूण हे सगळे लोक बरे जाले. अजून पर्यंत आमकां असो एकूय डेथ सापडूना विच इज डायरेक्टली रिलेटेड टू द वॅक्सिन. अजून मेरेन एकूय डेथ ना. आणि हेजे आमी सिरियस जे म्हणटात तेंची जर पर्संटेज जर तुमी पळयत जाल्यार 0.008% अशी तेंची पर्संटेज आसा. 0.008%. आय थिंक व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट स्टॅटिस्टिक्स हांव लोकांक कळपा खातीर सांगता. अजून मेरेन जशें दोतोरान सांगलें की आमचे नंबर सॅटिस्फॅक्टरी दिसनात. सो कम आउट, टेक वॅक्सीन, बिकॉज स्टॅटिस्टिक्स कितें 3.25 लाखांतले 580 लोकांक सायड इफेक्ट्स जाले. त्या सायड इफेक्ट्सा भितर मॅक्झिमम सायड इफेक्ट हे नॉर्मल जशी खंयचेय वॅक्सीन घेतल्यार जाता, आंग दुखप, जोर येवप अशें आशिल्ले. फक्त 30 जाणांक एडवर्स जाले, तेय बी तातूंत भितर एकट्याची तुगेली कित्याक कोणाचो जीव गेलो ना, ते एडवर्स सायड इफेक्ट्स जाल्ले ते सुद्दां बरे आहात. सो आय थिंक दॅट इज व्हेरी व्हेरी क्रुशल. बिफोर आय या दोतोर एक मिनिट आणि एक करेक्शन दिवपाक सोदता. तुम्ही म्हटलें की साधारण 3,25,000 लोकांक आमी डोस दिले आणि सायड इफेक्ट जालो ना. दीस 3,25,000 इज ओनली पीपल अबाव 45. करेक्ट. टोटल डोस जे आमी दिले आज सगळे ते टोटल आसात 5,58,000. 5,58,000. जे सायड इफेक्ट्स आसा ते तेजे आसा. जवळ जवळ डबल द डोस ऑफ वॉट वी हॅव मेन्शन. करेक्ट. आणि